आम्ही गायन घेऊया A5 पेज 3. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावीन आमेन. जो आसा, जो आसलो, सदांच आसतलो, ह्या बऱ्या मोगा जेजूची कृपा आनी शांती तुमचेय सवी आसूं. तुमची सवय आसूं. मोगाच्या बाबा भयणीनो, आयज बागीवंत आंतोनीचे पोरबेचे तयारीचो निमाणो दीस. बागीवंत आंतोन आपलें जिवीत नितीन आनी स्वतान जियोवन स्वताचो गोवाय तो जालो. आयचो विशय जावन आसा बागीवंत आंतोनीचे विनवणेन स्वताचे गोवाय जावया. आतांच्या काळार समाजांत आनी कुटुंबांत स्वताक आनी नितीक म्हत्व दिवचे बदलेक दुसऱ्या वस्तूंक आमी अदीक म्हत्व दिता. बागीवंत आंतोनीचें जिवीत आमी नियाळ्यार दिसून येता की तो सदांच स्वतान आनी नितीन जियेलो. तर ताची देख घेवन आमी नितीक गोवाय दिवंक वावरूंक ह्या मिसांत बापाची कृपा मागुया. हें त्रेजेन भेटयतल्या ऑब्री आनी सिमोना लोबो आनी तांच्या कुटुंबांचेर देवा बापाचो आशिर्वाद मागुया. आनी मिसाची भेट आमकां सगल्यांक फायद्याची जावंक आमी सगलीं पातकी मुळोडकून घेवन दोनया देवा लागीं बोगसणे मागुया. बरोबर देवाची काकुतीक उलो मारून म्हणुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवा, हांवें तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट धाडून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या बसत घेवन सुदान सांकवार मरे सगळ्या निर्धानी भोगतांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वता देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां बोगसूं, आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. Krista,
प्रार्थुया. ह्या मिसाचे भेटेंत किरीत भाशेंत घोव बायल एकामेकाक सदांच सत्य सांगूंक आनी जीं कुटुंबां भुरग्याच्या देण्याक आशेतात तांकां देवाचे येवजणे प्रमाणे भुरग्याचें देणें फावो जावंक ह्या मिसाचे भेटेंत मागुया. सर्वेस्परा सासणाच्या देवा, तुवें पादेवाच्या बागयोंत आंतोनीक खऱ्या भावार्थाचो हुशार प्रसंगदार आनी गोरच्या आकांताक सांपडलेल्यांक थीर आसरो करून दिलाय. ताचो पाटलाव करूंक जेजूचो पाटलाव करूंक आमी शिकूं आनी सगळ्या आमच्या गोरजांनी ताची मोजत आमकां मेळूं. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव पयत्मेच्या सांगता जी येता आनी राजवत चलयता सासणाच्या ससनांक. आमेन. राजांच्या पयल्या पुस्तका वेलें वाचप. त्या दिसांनी एलिजा शाफाताच्या पुता एलिजावाशी आयलो. वो 12 बैलांची जोतां घेवन शेतांत तास घालतालो आनी 12वें जोत आपणें दवरलोलें. ताजेशी वचून एलिशान आपलें न्हेसपा आवरण ताजेर उडयलें. तेन्ना आपलें जोत सोडून एलिशा फाटल्यान गेलो. ताणें म्हणलें, पयलीं म्हज्या बापायचो आनी आवयचो उमो म्हाका घेवं दी, उपरांत हांव तुजे फाटल्यान येतां. एलिशान जबाब दिलो, वचून ये, हांवें तुका कितें केलां? एलिशेव ताजे फाटल्यान वेतालो तो परतो आयलो आनी बैलांची जोडी घेवन ताणें तांकां मारले. जूं घेवन ताचें मांस रांदलें आनी आपल्या मनशांक दिलें आनी तांणी तें खेलें. उपरांत तो उठलो आनी एलिशा फाटल्यान वचून ताजी सेवा करूंक लागलो. देवाचें उतर हें. आमचो जबाब, सर्वेस्परा तूंच म्हजें दायज, तूंच म्हजें पात. सगळीं म्हणया, सर्वेस्परा तूंच म्हजें दायज, तूंच म्हजें पात. म्हाका राखून घे देवा, हांव तुका शरणा येतां. सर्वेस्पराक तुमी सांगतात, सायबा तूंच म्हजी दोन गिरेस्तकाय. सर्वेस्परा तूंच म्हजें दायज, तूंच म्हजें पात. म्हजें दारचणें तुजेच आदीन राखून दवरलां. जबाब, सर्वेस्परा तूंच म्हजें दायज, तूंच म्हजें पात. सर्वेस्वर म्हाका बूद दिता, देखून हांव ताका दिनवासतां. रातचे पर्यान म्हजें काळीज म्हाका शिकयता, बूद दिता. हांव सर्वेस्पराक सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरतां. तो म्हज्या उजव्याक आसा म्हणटच हांव कधीच हालोना. जबाब, सर्वेस्परा तूंच म्हजें दायज, तूंच म्हजें पात. देखून म्हजें काळीज उलासता, म्हजो आत्मो मुरगडटा. म्हजी कूड पर्यान सवस्कायेन सूस जातली, कित्याक तूं म्हजो आत्मो मेल्ल्या मोदें सोडचो नाय आनी तुज्या विस्वासी भक्ताक फोंडांत उरूंक दिवचो नाय. जबाब, सर्वेस्परा तूंच म्हजें दायज, तूंच म्हजें पात. उद्गार. म्हजें काळीज तुजे खुशेचे चाकरेक लाय आनी उपकार करून तुजी सुमूर्त म्हाका शिकय.
Sorvesporak, soy, soy. Sorvesporak, soy, soy. Sorvesporak, soy, soy. Sorvesporak, soy, soy. Sorvespor तुमचे सोवे आसूं तुमची सवय आसूं माथेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान मोहिमा तुका सोवया जेजून आपल्या शिसांक म्हणे आनीकूय पुर्विल्ल्यांक सांगलोलें तुमी आयकलां सोपूत मोडू न्हय पूण सर्वेस्पराक तुमी दिल्लेल्या सोपुताक पाळो दी तर हांव तुमकां सांगतां सोपूत निबेल दिवं न्हय जावं स्वर्गाच्यान कित्याक देवाचें शिवसन तें जावं प्रितुमेच्यान कित्याक ताच्या पांयांची म्हणोय ती न्हय म्हूण जेरुसल्यांत कित्याक व्हड राजाचें शार तें तुज्या माथ्याच्यानूय सोपूत दिवं नाका कित्याक ताजो एकूय केस तुज्यान धवो वो काळो करूंक जायना तुजें उलोवप इतलें जावं दी होय जाल्यार होय ना जाल्यार ना हाचे ओन ओगलें येता तें वायटोवा कडलें येता तुजें उलोवप इतलें जावं दी होय जाल्यार होय ना जाल्यार ना जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें वखाणी तुका क्रिस्ता प्रितीच्यानो बाकीयो तांतोयचे देखीत स्वताचे गवाय जावया बाकीयो तांतून स्वताक गवाय दिवपी मनीस साबार ताच्या जिविताची घडीत आमकां स्वताक ताणें गवाय दिली दिश्टी पडटा खिरीत भाशेन क्रिस्ती धर्माचेर आड शिकोवण दिताले तांकां निटायर घालूंक तांची मनां उजवाडावंक तो सदांच स्थिर रावलो खिरीत भाशेन जेन्ना आसुमता सायबीची हें सोत आजून सारकें पवित्र सभेक थावें जावंक नासलें तेन्ना कांय जाण तिजें स्वर्ग व्हरोण मानून घेताले थोड्यांक चड व्हडलेशें पडलोलें नासलें थोडे नाकारताले बाकीयो आंतोनीक जेन्ना ह्या विशयाचेर उलोवंक पडलें ताचे बरोबरचे ताका फाटीं काडटाले ताचेर एके भाशेन भिरांत घालिल्ली ताका भायरोप जावचें आसलें तरी आसतना ताका सायबीण मायन दिल्लो उजवाड घेवन तो सोत परगोडटा मारयेचें स्वर्ग व्हरोण सरळ आनी सोंपेपणी सगल्यांक समजता ते भाशेन परगोडटा आनी ताचें प्रवचन उलोवप जाल्या उपरांत कोणानूच ताका परतो प्रश्न करूंक ना भाग्योन आंतोन तर ताका दिल्ले धमकेंतल्यान फाटीं रावल्लो जाल्यार सोत उजवाडाक येवचें नासलें आयचें शू वर्तमान आमकां स्वताक गवाय दिवंक आपयता होय जाल्यार होय ना जाल्यार ना बागेवंत आंतोनीच्या जिवितांतली आनीक एक मिलाग
तो पादवा आसतना ताच्या गांवांत एक मर्डर जाली. दोग तरणाटे दोन कुटुंबांतले एकामेकाक जोळटाले, एकामेकाचो राग तांकां आसलो. एक दीस हे दोगूय तरणाटे वाटेर एकामेकाक मेळटात. ह्या वेळार सोर भोंवती कोण नासलो. एकलो ताचे मदलो बोलिश्ट आसलो. ताणें ताका जिवेशी मारलो. आनी ही घडणी भाग्यवंत आंतोनीच्या घरा कडेन घडलेली लागींच. म्हणटोच त्या दुसऱ्या तरणाट्यान ह्या तरणाट्याक ताच्या बागेंत पुरलो. जेन्ना सोद जाली तेन्ना भाग्यवंत आंतोनीच्या बापायक ह्या मर्डराचो गुन्यांवकार केलो. हे किरमीचो ताका जबाबदार केलो. जेन्ना ताची निमाणी सेंटेन्स पडचें आसलें त्या वेळार भाग्यवंत आंतोन पादवाक आसलो. थंयसान ताच्या गांव घरा येवंक 1200 मायल आसले. त्या तेंपार व्हडल्योश्यो सवलती नासल्यो देखून सोंपेपणी त्या दिसा तो पावोवंक शकनासलो. पूण देवाची आनी एक मिलाग. देव ताका पादवासान ताच्या गांव घरा हाडटा, कोर्टान उबो कोत्ता, रावंक ताका सोयीक दिता. जेन्ना कोर्टान तो उबो आसता तेन्ना भाग्यवंत आंतोन ते मेलेल्याची कूड हाडूंक लायता. जेन्ना जज आनी ताचे सगळे दुसरे सहभागेली सिमित्रीन वतात, खणूंक सुरू करतात आनी मातसो काशाव दिसती पडटा तेन्ना भाग्यवंत आंतोन देवाच्या नांवान ते मेलेल्याक हुकूम घालता, तुजो घात घेतलो कोण तो सांग. आनी हो तरणाटो बसता ही आनी आपलो जीव घेतलो कोण तो सांगता. ताजे उपरांत ताणें केल्ल्या पातकाचें भोगसणें भाग्यवंत आंतोनी कडेन मागता आनी परतून आपणाच्या जाग्यार रावता. भाग्यवंत आंतोनीन आपल्या बापायक सोडयलो. स्वताक ताणें गोवाय दिली. देवान ताचे वरवीं ह्यो मिलाग्री केल्यो, कित्याक तो पयले सुवातेर स्वतान जियेतालो देखून. ताज्या स्वतान जियेल्ल्या जिविताचो फळ कसो स्वताक गोवाय दिवंक देवान ताका विंचून काडलो. आज देव आमकां स्वताक गोवाय दिवंक आपयता. आयच्या पयल्या वाचपांत आमकां एलिजियो आनी एलिजाची खबर मेळटा. एलिजियो उठून एलिजा फाटल्यान वेता, कित्याक एलिजान ताच्या खांदार स्वताचें आवरण घाल्लेलें. एलिजा प्रवादी आनी प्रवादी कसो स्वताक गोवाय दिवपी मनीस. आनी हेंच कार्य एलिजियोक तो दिता, स्वताक गोवाय दिवंक. आमकां देवान बावतिजमान थावन प्रवादी केल्यात स्वताक गोवाय दिवंक, स्वत पुरगटूंक, स्वतान जियोंक. जुआंवच्या आवेस्वरांत आमी वाचता, पिलात जेजूक विचारता, स्वत म्हणजे कितें? पिलात जाबा पासून घेवंक रावना, कित्याक ताच्या मनांत स्वत कोणाक बऱ्याक पडटा ते वाटेन. चड लोक जुद्यो बोब मारतालो जेजू कुर्सार मार म्हूण, आनी जेजू आपूण म्हणटा आपूण स्वर्गा संवसाराचो राजा. आपूण आयला जाल्यार
स्वताक गोवाय दिवंक. रिलेटिविजम म्हाका बऱ्याक पडटा तें हांव घेतां. चड लोक कितें म्हणटा ते वाटेन हांव रावतां. म्हाका आनी त्रास नाकात. आज देव आमकां स्वताक गोवाय दिवंक आपयता. एकलो पासून रावंक पडलो जाल्यार स्वताक गोवाय दी. स्वत रिलेटीव न्हय. आयज एक भाशेन फाल्यां दुसरे भाशेन न्हय. जेजू स्वत म्हणटा, जेजूक स्वत म्हणटा तें पातकाचेर जोयत, मोन्नाचेर जोयत. जेजूक स्वत म्हणटा तें बाप म्हळ्यार मोग. देव म्हळ्यार मोग आनी हातूंतूच सगळें आटापलेलें आसा. जितले फावटी आमी स्वताक गोवाय दिता तितले फावटी आमी देव जिवीत जियेता. आयच्या शिव वर्तमानांत आमकां खोटी गोवाय दिवं नाकात म्हूण जेजू शिकयता. जायते फावटी घडयेक आमी दुसऱ्यांक फोटकिरे गोवायकेंतल्यांत नाडल्यांत घडयेक दुसऱ्याचें आसा तें म्हजें केलां. घडयेक भाव भाव एकामेकाचेर आड केल्यात. फोटीक सांगात करूंक वो ताचे बरोबर कोणूय दुसरो विटनस कसो रावता ताणें घडयेक फोटीक सांगात केला. आयज देव आमकां वद्दें कुरें सांगूंक धरून पुरो म्हणिना. होय जाल्यार होय, ना जाल्यार ना. घडयेक आमच्या कुटुंबानूच आमी घडयेक आमच्या भुरग्यांक स्वत उलोवंक सांगलां. पूण वेळ येतोच आमी आमच्या जिवितान फोट उलोवन तांकां आमी बरें गोवाय जावंक ना. घडयेक आज समाज देवाचे मांडावळीक आड वेता. गे मॅरेजीस असले आपणावून स्वताचेर आड वेतात. देवाचे मांडावळीचेर आड वेतात. आज देव आमकां जागयता. स्वताक सगळे वेळार सांगात करूंक. पवित्र आत्मो स्वताचो आत्मो हो आत्मो आमकां सोडयता. स्वत आमकां स्वतंत्र करता. जेजून स्वत आनी ह्या स्वता वरवीं आमी स्वतंत्र जाल्या. स्वतंत्र मनशां कशीं जिवंक तो जेजू आमचें बोड जातलो. पवित्र आत्म्यांक स्वताच्या आत्म्यांक आमकां उजवाडाय म्हूण आमी सांगुया. आनी ह्या मिसाचे भेटेंत वांटो घेतना बागेंत आंतोयचे मजतीन स्वताची मनशां जावं उजवाडाचे फोलेर जावंक आनी आमचे वरवीं जायतीं जाणां देवाशी परतून पावूंक नीत शांती आमचे वरवीं समाजांत फावो जावं. आमी शांतीन जिवंक स्वताक वेंग मारूंक स्वतंत्रपणांत वागूंक आमकां बोड करपा मागुया. सगळीं उबी रावया आनी आमची मागणी देवा मुखार धरुया.
आमच्या ओत्मीक फुडाऱ्यांनी भाग्यवंत आंतोनीची देख घेवन स्वतान आनी नितीन जियोन आपले पोरजेक स्वताचे फोलेर जावचो रस्तो दाखोवंक बापाचो आदार तांकां मागुया. जेसूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. गोरजेवंता खातीर वावुरतेल्या आनी सेवा कोतेल्यांनी स्वताचो मारोग दवरून गरज आसलोल्यांक खुशालकायेन आदार दिवंक भाग्यवंत आंतोनीचे विनवणेन तांकां उजवाडाचो आत्मो दी म्हूण बापा लागीं मागुया. जेसूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. भाग्यवंत आंतोनीन देवाचो मोग अनुभवलो देखून स्वताचे आनी नितीचे जिवीत आपल्या कुटुंबान दुसऱ्या बरोबर जियेलो. तर आमी आमच्या कुटुंबान असलें जिवीत जियोंक उजवाडाचो आत्मो दी म्हूण बापा लागीं मागुया. जेसूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. आयच्या दिसाचे त्रेजेन भेटयला ऑब्री आनी सिमोना लोबो. देवान तांकां फावो त्या देण्यांनी भरूंक आनी भाग्यवंत आंतोनीचे विनवणेन सदांच मोगान स्वतान आनी नितीन चलच्याक तांकां फावो तो आदार आनी कृपा दी म्हूण बापा लागीं मागुया. जेसूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. आमची दाना यादनिकाच्या हातांत घालताना आमी गायन घेवया. C11 पेज 32. मोच्या भावा भणीनो, मोचे आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा पाक मानता तसलेंचा म्हूण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र सभेच्या दाबाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सोर पदवेदारा आनी भोव व्हरत्या देवा, तुज्या भाग्यवंतांच्या उगड आसताक आमी हो योद समोर उबून तुजें थोरपण आमी ओळखून घेता. तुजे मुखार सोरपटून तुका उलो मागता. आमच्या गवड्याच्या खाला तुज्या मोगान जियोंक सासणाची सरवण चडूंक आमकां फावो कर. तुज्या पुता जेजूचे नांवीन आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवी आसूं. तुमची सवय आसूंक आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारांनी सासण्याच्या देवा, सरकाणी आनी सरताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आंतोन तुज्या भक्ताच्या मनांक ही परब समोर उमता. तुजी पवित्र सभेक तूं फावो कोत्ताय. ताच्या पुण्यावून जिवीत आमकां दीत दिता. ताची शिकोवण आमचे गिन्यान उजवाडायता. ताच्या मागण्याच्या धर्मान आमकां तूं सांबाळटाय. देखून देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. Holy, holy, holy.
बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोर. तुझ्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र करून आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खोशेन कोश्ट मरोन सोसूंक मेळचे आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड. तुमचे बसत समोर पुंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्यांनी चांचणी कोर्राचें हें रगत, पातकाचें बोगसणें मेरच्याक. तुमचें बसत समेस्त मनशां बसत तें मारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो घोट परगटुया. Soumia Jesu, tuझे मरण आमी समोरता. Soumia Jesu, तुझे पुनर्जीवन पण परगटा. Soumia Jesu, तुझ्या येण्याक आमी ओद्रेता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणीव कळास कोत्ता. आनी हो जिविताचो उंडो नी सोडणेची काज तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड रगत शेवतोरे आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलीप आमच्या गवणी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका पृथ्वीमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवांचो धरून मेऱ्यांत ते आमच्या भावा भयणाची काकलूत कर. तांकां इश्टागतींत मेलेल्या सोमेस्तांक तुजे पोरजोरीत मुखार मोड पडयोंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरे देवाची माये सांगाती तुज्या पोती बागयोन तुजे बरोबर बागयोन धमदुतां आनी सरकारी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भोगतां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहीमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर पदवेदार बाबा, सर बंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या ससनाक. आमेन. जेजून शिकयलें प्रार्थन बापाक उबारतना एकामेकाक फोटोवची संवय आसा जाल्यार ती सोडून दिवंक देवाचो आदार मागुया. होय जाल्यार होय, ना जाल्यार ना. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राय समकाय येवं, तुझी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो किराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळें पडोवंक दिनाकाय, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांचो वस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडरा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बरो वशानोत रेखता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर पातकांतली सुटोय आनी सर वाखातांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोमदुतांक म्हणें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय
तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमळे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेता आनी राजो चलयता ससनाच्या ससनांक आमेन. सोम्याची शांती सुद्दां घाल तुमचे सव्यांत सो तुमचे सगळे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाची शिले संवसाराचे पाप काढलेले आमची काकूत कोर. देवाची शिले संवसाराचे पाप काढलेले आमची काकूत कोर. देवाची शिले संवसाराचे पाप काढलेले आमकां शांती दी. साखून घेयात आनी पळयात सोमी कितलो मोवाड गोड ताच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पण तुज्या एकल्या सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. आत्मीक कोम्या म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान सदां हाजेर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्याक शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजे भोव उमोलीक मास रोगोत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तोरी म्हज्या काळजान ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मागतां आनी सगळोच म्हाका तूं एकवटा. तुजे सोशिल्लो कोड सोडूंक म्हाका केदीच निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थुया. सर्गीच्या बापा भाग्योन आंतोनीन तुजी आनी तुजे पवित्र सोबेची विस्वाशीपणान सेवा केल्ली सासनीक संतोशाचो मुकुट तुवें ताका फावो केलोय. आमी आतां शेवलेल्या जेजूची कूड रोगताच्या बळांत ताच्या पावलांनी चलून तुजी आनी आमच्या भावा भयणांची मोगान चाकरी करूंक आनी शेवटी ताच्या सांगाता सासणाचें सूख भोगूंक आमकांय फावो कर. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवी आसूं. तुमचे सगळे आसूं. सर्वैदा देव बाप आनी पूत आनी पवित्रात्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे बरोबर. भाग्योन तांतुनीचे विनोद हें उलोवपाक करुया. भाग्योन तांतोन तुज्या नांवान तुजे विनोदेन देवान केल्ली विजमिता आयकून व्हडा बोरवाशान हांवूय तुजेशी फुडें येता आनी तुजी दयाळ नदर म्हजेर घाल म्हूण खालतेपणी मागता. नोमान तुका भाग्योन तांतोन निर्मळकायेच्या लिली फुलां, नोमान तुका जानवायेच्या सागोरा, नोमान तुका देव मोगान पेटलोल्या शुभ वर्तमानच्या धम दुता. कोर म्हजें जिवीत नितोळ निर्मळ, बोर म्हजें मोन जानवायेन, पेटोय म्हजें काळीज देव मोगान आनी देवाचें उतर सर भोंवतणी म्हज्या कुज्ञांनी पोरगोटूंक म्हाका शिकय. भाग्योन तांतोन दुखेस्तांच्या पुजवंडारा तुजी दयाळ नदर म्हजेर घाल आनी पडे म्हजे दोळडेन उपद्रे उस्क्यांनी खोंती भिरांत आनी आकांत. जे वेगीन आसल्या बाळका जेजूक म्हज्यो गरजो उक्त्यो कर आनी मेळून घे म्हाका उपकार आनी म्हज्या उस्क्या खोंतींतलो म्हाका निवार. ए देवाचे इश्टा, हांव पातकी आनी गुन्यांवकारी म्हूण तुजे अशीर ओळखून घेता आनी म्हजें खोंती बरीत काळीज तुका उक्तें कोत्ता. तुज्या वेंगेन आयलो तोच बाळूक जेजू तुजे विणोळेन म्हाका बोगसोन येतलो आनी गरज त्या कुडी आत्म्याच्या देण्यांनी बोदतलो म्हूण आस बाळगिता आनी बोरवाशान रावता. ओचोऱ्यांच्या भाग्योन तांतोन तुका उलो मात्तोल्यांक तूं ना म्हणोनाय पूण सदांच पावूंक तूं राजी. तूं तुजे पदवेदार मजतीन मेळून घे म्हाका
निर्मळाय आनी कनवळाय, थोंडाय आनी शांतीताय, ल्हानविकाय आनी सोंसणीकाय, खालतेपण सदांच म्हज्या वडिलांच्या उतराकाल चलूंक. आमच्या पाप साहेबाक, बीस साहेबाक, सगळ्या बिस्पांक आनी देव मुणयाऱ्यांक तूं राख आनी सांबाळ. जेजू सारके बरे गुण ते जावं आनी ताच्या हातान घालेल्या हिंडाक स्वताच्या आनी उजवाडाच्या मार्गात चलूंक तांकां मजत कर. आमेन. संत आंतोनीच्या मनाक आमी गायन घेवया. U25 पेज 243. आमी पयलो आनी तिसरो श्लोक गायतले.